Emily Jeet Arulkar has raised key issues faced by local fishermen, including difficulties in parking their canoes on tourism land and long pending subsidy concerns. Following a meeting with the Chief Minister, Arulkar said the CM has assured that the fishermen's demands will be taken into consideration in the upcoming state budget, with a proposed hike in the subsidies and the suitable relief measures. बेल्टाचे सगळे येयलेले म्हाका फाटल्या दिसांनी मेळ्ळे सो तांकां हांवें सांगलें आमी सीएमाक मेळया आनी एक निवेदन दिवया म्हणून. सो दोन विशय आसले. एक म्हटल्यार CRZान तेंचे खोपी जे आहात म्हणजे होडयो दवरतात ते खंय तरी टुरिजमाच्या जाग्यान आहात किंवा भाटकाराच्या जाग्यान आहात आनी कितलेशेच पिढ्यान पिढयो ते फिशरमॅन्स आपले ते वेवसाय करून पोट भरतात आनी आयज खंय तरी CRZ कायदो येयल्या कारणान CRZचे येतात किंवा खंयचे कन्सर्न डिपार्टमेंट कोण येतात आनी ते मागीर डेमोलिश करतात मागीर नोटिसीस काडटात ताका त्रास खूब जाता. सो तो एक विशय आसलो. आनी दुसरो विशय तेंचे जी सबसिडी आसली ती म्हणजे फॉर एक्झाम्पल डिझलाची सबसिडी ती 50,000 आसली पयलीं पूण गेल्या 3-4 वर्सांक ती 30,000 केली. सो तांकां ते डिफिकल्टी फेस जाताले. परत तेंची होडयो आसल्यो होडयांची तांकां जे पयशे मेळटाले ते 10-15 वर्सां पयलीं पयशे ते कमी जातले आनी आतां होडयांचे कॉस्ट वाडले. सो तांकां ते रिलॅक्सेशन जाल्लें बारीक बारीक इन्शुरन्स जावं आनी इतर गोश्टी जाल्ले त्या विशयाचेर तेंच्यांनी निवेदन आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर दिला आनी त्यांनी एश्युअर केला की येता त्या बजेटात हे सगळें तांकां करून दिता म्हणून. पूण हे जो व्हडलो फीश फेस्टिवल आनी हे ते सगळे जाता आनी हे बारीक फीश फीश फेस्टिवल पळय फीश फेस्टिवल कितें ते तूं आमच्या फिशरीज मिनिस्टराक विचार ते हांव काय सांगूंक शकना. पूण आमचे डिफिकल्टीज आनी तोय जाणा हेचेर मागीर आमी फिशरीज मिनिस्टराक उलयलो तोय म्हणूंक लागलो हे बजेटान घालूंक जाय आनी वाडोवपाक जाय कित्याक तोय तेंच्याच समाजाचो आनी ताका खबर आहा कितें ते एक्चुअल फॅक्ट कितें तो. सो तेकाय जाय आसलें हे वाडोवपाक पूण जो पर्यंत फायनान्स पयशे दिना तो पर्यंत तोय काय करूंक ना. त्या प्रमाणे सीएमान एश्युअर केला की ह्या बजेटाक ते हे करून एंटायर गोंयचे फिशरमॅन कोस्टल बेल्टाचे जितके आहा तितक्यांक ती सबसिडी आहा ती वाडोवन मेळटली.